au toro loc, swarti loc, au atâncovat mulți loc așa. To dusre rătete, tani câin bombardi jumânna, bondu cădi jumânna, poan tânca uțtrani, tani carcă carni ani, galcă duba urmi, ani tânca samajic băieșcar gal tămân birandille urmi, munis biata, kit agner sado loc amso, bar des sado loc, ani sado loc decon, am tân sodis porto grasa urungu tân cost, am câin e cost nacat, te cost nac, ami osalei tarbetice cariagar asa cartana, cădare ami dusre darumarcă vecting apoiita. Te am călăgii, ulei tăt, tânca dar mama visante, loca călăgii, ulei tăt, kitan nunci patieni, ani kiten tânso dharma, ia sânsana, şicăita amunșa colac, căci şanti adun thani prăyatan cărci, ia visant, dusre dharma ce, sângata ia tăt, ani thani băşanet tăt, iec, titlans nai, magniac sângata meltăt, magniac, iec panel discussion un cărtau mi, sâglă dharma ce amu călăng sângata an, te loca călăgii, ulei tăt, ani tăci oprant. Tancho mă dăni loca mă de basa basalta, ani aușe, câte două băsleiar, va ani căsule evișe, samzanat leașleiar, tancho taun te mahiet geta, tăci munci an sagle, amcă sus calan, șicali ani sagle. Oi. Ani aușe, mastu bări gătla, ecos nai, toade cărin, ie mukeli, mastu zan mukeli, amcă sus calan, șicon, ani sagle șicali, ani sagle bore încurun, prieten gălle, munis, te ai le amcă lei, făcut faidos orice catir. Vyapari manobhava katira illete mule amka samjata amche ton bore melta tenge amcha katir pun amche ton bore diunku tani prayatan kalange mulle amka tani karcheya parigate namga samjata samad ani savala moga jano samarth ani savala karyakrama tumka samestan ki swagat ami asalaya eka gavant jietau amche bontoni vivingad dharma paiche vyakti asat vivingad sanskriti festa acharan karche munsha asat vivingad baso ulonchi munsha asat ashe vevegla lokancha mode ami jietau asala paristhitente amso bhavart ami koso jiung jai somya jesu krista te ami patieni dovarta sana to eklo matra sodvan darmano nu ami usarta sana hera loka sangi ami amso bhavart kase to palung jai ani koso to vyakt korung jai ya baptina amka bharati pavu sabent bispa mandali tode ayogu asa karta ani te ayogu rajya mattar ani tasans deshcha mattar firga jenti vavur karna sat ekameka paraspar amche abhipraye ani tasans amche bhavartachi sata ti ami adal badal kelle vorme ekameka somjoni sadta sod dodu sodonku sadhi jata anecala visant samzata sana amso bhavart amka gunayen jivon ko sadhi jata Karnataka rajya mattare osolo ek ayog vaur karita sa antar dharmi samvad haso ayoga sa ani hya ayoga mukantra asale kam salata sa aaj ami hya vaur avishe samvad salaita ani taka amcha sanghi sukt vyakti asa to jaun asa father gabriel lobo tumcha samestancha navi hau taka swagat karta welcome father thank you father father gabriel lobo hachi motvyan ek olo kar diu chitar to bontwolu meenin jesuchi firgas ya firgajent zalmon lan wordsallo Redem turist melant yazak tozala ani tacha yazaki jinyechi sadavut varsa tane goyant karchila reter diunchan firgaz yazak zaun iskalaso principal zaun tane tensar vaur dila antashans mumbai chambur tancha garant odil zaun tane vaur kela ani sangatas
Bangalorant Rajya Matta Soho Ayog Antar Dharmi Samvada Katiraso Tazo Sanyojak Zauntane Vavur Kela Ani Ata Prastutu Yes Mainatavno Alangar Mudubidri Tensar Redemptorist Melachen Garasa Ya Garso To Vodili Zaunasa Ya Ayogant Vavur Tane Kela Dekun Rajya Mattar Toza un asa sukti vekti, yavishant sadit sumzoni zot chakate. Dekuno, az amcha modin toa asa, fada, tum chana ki pailne saval mujhe, tumi tensar ya ayogant, antar dharmi samvad, hantu sadune don varsa tumi vavur kela. Ani, ya ayoga mukantre, kitan sakkadu vavur zata munonu, motuya namka ek tirsiyatgi. Father Antadharmiya Pranti Ayog to Bangalore and Cross Malya Sansthyan Salta to insar amcha office asa okay ani don hantani wo ayog kaam karta Karnataka cha saglya DSH ni to vavur sanyojan karche mujhe kaam tashens rashtri antar Antadharmiya Ayog aso एक संस्था सा ताचे मध्ये आम्ही संपर्क धरून हे काम आम्ही पुढे सोलवंग असा त्या खातीर मुझे काम किते म्हणल्यार हरियका डीएसएसनी कर्नाटकच्या 14 डीएसएसनी आम्ही लातेंद्रित तसे सिरोमलबार रीत आणि सिरोमलंकार रीतीचे या 14 डीएसएसनी डीएसएसनी हरियका डीएसएसनी एकलो एकलो संचालक असा अंतर्धर्मीय संवाद खातीर आणि तो मांडून अडच्या खातीर आणि धर्मामध्ये संवाद सड आणि सड पुढे वर्षा खातीर येस संचालक वावरतात तांचो वावर तांकां मार्गदर्शन आणि तांचे थाण वर्दी घेवची आणि ते सगळे हांवें सांगत आहा आणि फायल करून दवरचे आणि तांचे लागी सदां संपर्क दवरून ही वर्दी आणि ताणी दिवन वावर असो कितें सगळो विवर कितें मार्गदर्शन आणि कितें ट्रेनिंग तरबेती आणि सगळें केलां आम्ही सो रिपोर्ट आम्ही वर्षां दोन पोटी आमच्या सगळ्या कर्नाटका विश्वमंडळेक आम्ही तो दिवंक आसा तशें आम्ही दिवन आयल्या आणि तशें दिवन आसता यावरवी काम सड आणि सड मुंदरून आणि सड आणि सड रितीर एक अभिवृद्धी जावन तो येता म्हणून सांगून जाता येस हे सडा उदम तुम्ही आता सांगले काम असा ते म्हणजे वर्दी बरोवचे आता मेरे वर्दी इतर कडे तावन संगता खान घेऊनची सडा उदन दफ्तराचे काम मुळे ब्रिदिस्ता तळा अंतर म्हणून सांगला आता बेंगळूर असता असताना तैसर तुम्ही हेर धर्मांकडे कसले काम आणि प्र असले संवादाचे काम आणि प्रसोलन असल्यात की या या आयोग मुखांतर तले काय काम चलता की राज्य मटर आम्ही वा प्रांतीय मटर आम्ही कितें करता म्हळ्यार त्या दळा आमच्या संचालकांक आम्ही आपयता तशेंच हरियका डीएसएसनी हे संचालक तांच्यांच एक टीम दवरतात तांचोच एक थंयसर पंगड आसा आणि वो पंगड त्या संचालक संगता त्या त्या डीएसएस वावुरता तांकांय त्या दळा त्या तरबती बेंगळूर आम्ही आपोवन आमच्या संस्थे भितर तशेंच एनबीसीएलसी म्हण आसा थंयसर आपोवणान आम्ही तांकां तरबेती दिता आणि तांकां मार्गदर्शन दिता अशें ताणी तांच्या तांच्या डीएसएसनी हे काम सड आणि सड करीचे त्या खातीर बरे संपन्न मूळ व्यक्ती आम्ही आपण हाडटा हुशार मनीस बरे अणभव आसले मनीस आणि कशें ते काम ताणी प्रायोगीक रितीन करीचे आणि कशें ते ताणी रुता करीचे लोकां मदें फिरगजे मटार सुरू कर तशेंच वारडे मटार आणि तशें डीएसएसी मटार तो कशें हाडीचे त्या खातीर तांकां सगळी तरबेती मेळटा आणि त्या खातीर जायतो वावर आसता ते वर्सांत दोन मिटिंगां तीन मिटिंगां संचालकाचीं आसतात आनी दोन मिटिंगां तरबेती दिवचीं आसात साद्या लोकांक दुसऱ्या दुसऱ्या भासांनी आमच्या कर्नाटका राज्यांत चार भासांनी आमकां दिवंक पडटा तें एक कन्नडा भाशेन कोंकणी भाशेन तामीळ भाशेन आणि मलयाळम भाशेन अशें सगळी सगळो प्रांत आमचो
bașe prămâne amii to vigăr căla, antea prămâne, sămpărnul vectietat, ani promoc vișei. Chitângătea azi gărgesă, somadă, sambalcea cătere în tomocarvăr cea cătir, te-a cătir sămânzele să gle vișei tânca, gund pânii tânca în șicap de tată, tășen sangata eu întâni e ca mai ca basa bascărn, cășe întâni e carie ulmocar urige, ani cășe de carie gât cărige, ani cășe în loc acusăm pavaje, o somadă, ani cosotani somad cărige, dusre dar mala gite, sau ar gărgece. Că dacă am ce să gândim, cam însă dusre doar mă lăgăi, tanga sangat hardung ani, tanga mode, ek shanti ani, ek manobau, ek mon, ek kalizasa krcibari ani, ek sor dharma mode, ek sauhard, manar, ek artha barit jivit, shanti barit jivit, ek ameca svikar krce, manunghi unce, ani, kedinga se ek ameca, tainsar dvesh, va vairatu kace, ubzanat klebari. Ani căsle udrek caris sannivesh yanatle bari kashan prayatan karije ya vishan sugri tanga tarbeti melta oi ata yatarbeti chenkamu taja uparant vardya prasanga tagalche ata ya ayoga mukantrit bangalurantas vevekla dharma chamukelang apounu kai sangata melchitale karyakram muni kai saltagi ayoga mukantre oi father riyak boti आमी असले तरबेतीचे कार्यगर असा करताना केदळे आम्ही दुसरे धर्माच्या व्यक्ती आपयता ते आमच्या लगी उलयतात तांच्या तांच्या धर्माविषयते लोकालगी उलयतात की त्यांचे पातीनी आणि की ते तांचो धर्म या संसारात शिकायता मनशाकुळाक कशी शांती अडून त्यांनी प्रयत्न करची या विषयात दुसरे धर्माचे सांगता येतात आणि त्यांचे भाषण येतात एक तितलंच नाही मागण्याक सांगता मिळतात मागण्याक एक पॅनल डिस्कशन करता आम्ही सगळे धर्माच्या मुख्यलांग सांगता आणि ते लोकाला घेऊन उलयतात आणि त्याच्या उपरांत त्यांच्या मध्ये आणि लोकांमध्ये भाषाभास चालता आणि असे किती दुबा बसल्यावर व आणि कसले विषय समजणातले असल्यावर त्यांचे ताऊन ते माहिती घेतात आणि असे माहिती घेतल्यावर दुसऱ्या धर्माविषयांत त्यांना सड आणि सड अनुभव मिळता आणि आम्ही दुसरं धर्म आम्ही सड आणि सड अर्थ केल्या वेळार आमकां संबंध सड बऱ्या तरेन बांदूंक जाता आतां असल्या मनशांक सांगता आपोवन एकामेका विशांत समजून घेवचे तले काम आनी प्रसलता म्हळ्यार अनेक धर्मा विशांत आमच्या धर्मा विशांत सांगचे एक्सचेंज ऑफ व्ह्यूज आनी ते मागीर बावार्ता विशांत आनी पर अशें केल्ले वरवीं फाटल्या दोन वर्सांनी तुमी थंय आसता आसतना कितें बरेंपण जालें तुमी पळयलां सदांच बरेपण जावंक शकता फादर कित्याक म्हळ्यार ह्या संवादाक येवचे मनीस बरे मनीस बऱ्या काळजाचे मनीस आमचो पापसाहेब कितें म्हणटा म्हळ्यार पापसाहेब फ्रांसीस फ्रातेली तुत्ती म्हळ्या ह्या दस्तावेजांत बऱ्या काळजाच्या मनशा लागी आमी कितलो संवाद करूंक जाता पूण थोडे कडेन संवाद करूंक जायना ते मनीस सदांच मूळभूतवादी म्हणटा आमी आनी तांच्या काळजांत दुसऱ्यांक स्थान दिनातले मनीस आसात वा तांकां पयलेंच तांच्या मनांत एक कशें प्रेजुडीस म्हणटा हांव पयलेंच तांच्या मनांत एक उद्देश आसता एक तो एक स्वार्थ उद्देश असो म्हणयत वा द्वेश असो उद्देश असो म्हणयत द्वेशाची वा कोमवाद भावना घालचे तसलो उद्देश असल्या मनशा लागी संवाद करूंक जायना पूण ते थोडे मनीस पूण जायते मनीस दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माचे आशय येतात की आमी मनशां आमचे बरी आमकां भोगणां आसात आमचे बरीच दुसऱ्यांक दुखता कश्ट आसात देखून आमकां एकामेकाचो आदारी गरज आसा आनी आमचे मदें असले वैमनस्य द्वेषाची भावना आसले वरवीं बरें घडना म्हणून लोकांक सर आनी सर कळीत जालां एका वटेन ह्या संवसारांत दुसऱ्या दुसऱ्या पंगडा मदें धर्मा मदें द्वेषाची भावना उब जातना त्याच वेळार बरे मनीसी चिंतूंक शकतात आनी असल्या द्वेषाच्या भावनेन ह्या संवसारांत बरें घडत गाय वा आमी एकामेकाक संवाद करून एकामेकाक शांतीन उलयल्ले वरवीं बरें घडत गाय आमच्या मध्ये एकमण असल्या वरवीं बरें घडत गाय म्हणलें चिंतपाचे मनीस मस्त आसा देखून असले कार्यावळ त्या दळा तळ चलतात न्हयस आमचो प्रांतीय आयोग करता दियेसीच्या मट्टार वा दुसरे थोडे एन जी ओ म्हणटा आमी ते आनी तशेंच थोडे रिलिजियस पाद्री माद्री ते पासून तो कार्यावळ आसा करतात दुसरे दुसरे कडेन तशेंच दुसऱ्या धर्माचे आसा करतात सड करून मुस्लिमांचे सड आशा ते आसा करतात असले आणि हांव तातूंत हांवें तातूंत भाग घेतला आणि म्हाका ते आयकून इतलो संतोश जाला की
तांचे काळजांत एक माणस आमी बरें जायचे, आमचे जीव आमचे जीव समाधानीचे जायचे, शांती आसा जे म्हणून तांचे काळजांत ते उत्रेक आसात ते दिसतात. आतां हो आयोग पवी सभेच्या तर्फेन आसा केल्लो ह्या उद्देशा खातीर, कारण म्हणसर आमी हेरां कडेन बरो संवाद दवरचे, संबंद दवरचे आनी त्या देखून संवाद जालेचे अशें म्हणून. आनी त्या दिशेन जायत्या वर्सां तावून हें काम चलतें आसा, संवर्द कार्यक्रम आनी प्रसोलन आसा. आनी आमी हेर धर्माच्यांक आपयता मुखेल्यांक आनी ते मागीर वांटून घेतात तांचे बगना, तांच्या धर्मा विशीं सांगतात, आमच्या धर्मा विशीं ती बरी अभिप्राय आनी परत उसारतात. आमच्या सांगता तुमी आतां सांगले प्रमाणे मुस्लिमांचेय आसक्त दाखोवचे आमकां पळोवंक मेळटा तांच्या फेस्तां वेळार तांणी असले कार्यक्रम करचे. कित्याक म्हळ्यार आमचे वरणी चड संख्यान आसात ते, पूण जाल्यार अल्पसंख्यात उण्या संख्याताचे. पूण विशय खंय येवं सोग्य म्हूण सांगल्यार हे बगप आनी ताज्या मागीर ही गरज बहुसंख्यातान आसच्या लोकांक थंय पळोवंक मेळटा की तांचे थंय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या फिरगजांनी मस्तुपटी पळयता आमी सर्वधर्म संमेलनां अशें आमी करता फेस्तां वेळार आनी पुरा. आनी तो व्हड खाले पळोवंक मेळचें म्हूण सांगल्यार स्टेजीचेर पाद्र बसता आनी मुस्लीम धर्मसेकलो आसता, हिंदू धर्मसेकलो आसता स्टेजीचेर. पूण मुखार बसून आसचे सडाव जर आमी पळयता आमचोच लोक. त्या देखून ही गरज केवल आमची क्रिस्तांवांची आनी मुस्लिमांची मात्र गे, इतर धर्मांची ही गरज आसा म्हूण कांय भोगता गी पळोवंक मेळटा गी. बरें भावन, पयले सुवातेर आमकां अल्पसंख्यातांक हाची चड गरज म्हूण सतस भोगता. कित्याक म्हळ्यार आमी अल्पसंख्यात म्हणले बरीच आमकां समजता तें. कित्याक म्हळ्यार आमी बहुसंख्यात मतान जियेचें पडटा आनी अशें जियेतना राजकीय मट्टार, राष्ट्र मट्टार, राष्ट्र राजकीय मट्टार पसून आमचो ताळो उणो चड घट्ट ताळो कारण आमकां आमी चिंचे बरी आनी आमच्या काळजांतां आसलीं तीं बोगणां आमी जियोवचे बरी आनी दुसऱ्या लोकां लागीं बऱ्या भतरेन संबंद करचे बरी जियोवच्या खातीर आमकां चड आनी चड एका तरेची भिरांत आसा देखून. आज ती भिरांत इल्ली चड जाल्या देखून आमी चड आनी चड आशेता. तरी बहुसंख्यात मोदय फादर आजुनी मनीस बऱ्या काळजाचे आसात. ते चड आनी चड तांचे चिंता ह्या बऱ्या मनशांचे. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळे मनीस म्हणलें चिंता. आमी सगळे मनशा कूळ मनशा कुटांब आमच्या मदें समाधान आम स्वार्थावर येवचें ना वा आमच्याच धर्माक लागून आमी रावल्यार तें जावचें ना म्हणलें मनोभव बहुसंख्यात मोदें आसा. आज असले एक असले संबंद आज पाड जावं देतना दुसरे बहुसंख्यातांक हें समजता. जरी तर आमच्या मदें असले जरी तर संबंद पाड जावन गेले जाल्यार आमी बहुसंख्यात जाल्यार शांती शांतीन जिवंक कस जातलें म्हणलें तांकां समजता. आतां बहुसंख्यात मध्ये म्हळ्यार आतां हिंदू धर्मांत आमी पळयल्यार तो एकच धर्म म्हळ्यार तो एकच म्हळ्यार बरी न्हय, एकच न्हय, एकच भाव बांदप. आमच्या क्रिस्तांव मध्ये जाल्यारय पंगड पंगड आसात, मुस्लिमां मध्ये पंगड पंगड आसातच. तशें बहुसंख्यात मध्ये असले पंगड आसात आनी तांचे मदीं असलो एक सांगाता येवचो एकत्व एज वन युनिटी अशें म्हळ्यार बरी सांगात येवन काम करतलो मनोभव तांचे थंय उणो आसा. ते एकाच धर्माचे तरी तांचे मदीं एक आसा एकता भिरांत अशी आसा. ती कित्याक येता म्हण गे म्हळ्यार एक स्वार्थचो मनोभव मनशा लागीं आसा. तो धर्माक लागून देखूनच न्हय मनीस थोडे भोवटी तांच्या जिवितांत स्वार्थ व्हरून सुरू करता देखून आनी असली भिरांत बहुसंख्यात मदेंय आसा. जावंक पुरो धर्मा मदें तांकां तितली भिरांत आसची ना. पूण थोडे मनीस स्वार्थी मनीस असली भिरांत घालून सोदतात, ताच्या उपरांत हाचे भरून फायदो जडच्या खातीर ते प्रयत्न करतात. असलो मनोभव ना तर अशें घडना. चिंतया फादर, आतां आमी म्हणूंक पुरो आतां आमचो सगळो राष्ट्र क्रिस्तांव जायचे म्हणून आमी म्हणू जाल्यार समाधान येवंक आसा जाता काय? सगळे मनीस समाधान जिवंक जाता शकतात काय? पूण आतां एक अमेरिका आसा बहुत्व क्रिस्तांव राष्ट्र, समाधान आसा काय त्या मनशा लागीं? आतां पाकिस्तान म्हणूया आमी मुस्लीम राष्ट्र आनी सडावत लोक मुस्लीम
तांचे मध्ये समाधान असा काय ना तर आमका समजता किते म्हणल्यार जरी तर आमचे थंय समाधान शांती जाय ते मनशेच्या काळजांतण येवपाक जाय धर्मावरवी न्हय वा न्हय कसलेय न्हय बघा जरी तर त्या धर्मान दिले बरे गूण आणि खंयचोय धर्म सांगणा की दुसऱ्या मनशांक वायट कर मनशाकडक वायट करून खंयचोय धर्म सांगणा देखून थंयसर बरें शिकप आनी अर्य धर्म शिकयता की धर्माचो उद्देश आमकां सर्गीच्या रजा वरचो वा देवा थंय वचचो देव सगळो बरो म्हणटस सर धर्मी सांगता देव सगळो बरो म्हणटस आमी सगळे आनी त्याच देवाची सगळीं मनशाकड भुरगीं म्हण सगळे धर्म समजतात देखून जरी तर अशें आमचे मदें बहुसंख्यात जावं अल्पसंख्यात मदें जावं ही असहायकता येता जाल्यार ताका कारण एक स्वार्थ मनीत शिवाय दुसऱ्यांक कसलेय न्ही देखून बऱ्या काळजाचे मनीस सांगत येतात फादर ओके वय खंयच्या धर्माचे जावं ते सांगत येवंक आनी आमी पळयलां दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माचे मुख्य बहुसंख्यात म्हळ्यार हिंदू धर्माचे वडील तांचे संन्यासी तांचे ते स्वामीजी आनी सगळे येवन कशें ते उलयतात आनी तांच्या उतरां ती सत आनी सतत ते स्वागत करतात तांच्या उतरांनी सत दिसता ओके ते म्हाका बघलां गेल्या त्या वर्सा आमच्या राज्यांत एक नवत्व कायदो हाडलो ताचे नाव कशें म्हण सांगल्यार धर्म रक्षणे म्हणून पूण समाज चिंतून पळयल्यार तो हेर उण्या संकेतांक प्रत्येक जावन आमकां एक हात पांय बांदून घालचे तोलो एक कायदो तो कित्याक म्हळ्यार तांतू विश्लेशण करून पळयतना आमकां पळोवंक मेळटा खंय एखादो परिवर्तन कन्वर्तर जालें जाल्यार कोणें एकल्यान बोट जोखलें जाल्यार आपूण निरापराधी म्हणून कोणाक गुन्यांवकार केला ताणेंच सांगायचें अशें प्र आसा तो एक कठीण कायदो तो न्ही कठीण कायदो वय ह्या विशयांत सडीत आमी काल म्हणसर चर्चा करी येता पूण हो आमकां कळटा काल म्हणसर हो कायदो एका रितीन आमच्या हात पांय बांदून घालून म्हणलें बरी रचला म्हणून आतां असले एक कायदो कानून येता आसतना आंतर धर्मी संवाद करच्या खातीर हो एक आयोग आसलो देखून ह्या आयोगा मुखांतर वेगवेगळ्या धर्माच्या मनशांक सांगात हाडून ह्या विशयांत कांय चिंचतलें काम आनी कांय चलिल्लें गी जायतें काम जालां फादर एक फावटी तें बील हाडटा म्हणून तांणी म्हणटस आमकां समजलेंच तांणी तें बील हाडच्या पयलेंच त्या विशयान तांणी बसाबास सुरू करच्या वेळारच आमी सुरू केलां काम त्याच वेळार आनी सांगूंक की आमी आमकां धर्म म्हळ्यार कितें आनी आमच्या धर्मान मतांतर म्हळ्यारचो अर्थ कितें आमचें मिसांव कितें वो हाच्या आदी आमी इतलीं वर्सां थावन ह्या भारत राष्ट्रांत जियेता इतलीं वर्सां थावन जरी तर आमचो तसो उद्देश जाल्लो जाल्यार बलात्कारण आमी मतांतर कसो उद्देश जाल्लो जाल्यार वा तशेंच आमच्या राष्ट्रांनी ब्रिटीश पोर्तुगेज आनी जायत्य मनीस आयल्यार आमी समजून घेयचे कित्याक तांणी मतांतर करच्या वावरांत मेतर जावणांत म्हणलें अर्थ इतलो असो आमी जाता तितलें तांकां समजोवंक प्रयत्न केलां की मतांतर केल्ले उरूं तुमी म्हणटात बलात्कार असो मतांतर अशें म्हळ्यार ताका अर्थच ना कित्याक म्हळ्यार आमच्या धर्माचो उद्देश तसोय न्ही आमकां गरज कितें म्हळ्यार बरें जिवीत गरज शिवाय कोणाय बलात्कार मतांतर करून नंबर सोडोवन कांय बरें जालें खंयसरी ना बगर एका मनशान ताच्या जिवितांत जेजू क्रिस्तसो जरी तर एका मनशान पाटलाव करचो जाल्यार ताच्या काळजांत ताका भोगाचें ताणें भोगून त्या जेजू क्रिस्त जिवीत जियेचें जेजू क्रिस्तान शिकोवचें तें जिवीत मनशाकडचो मोग दया बरेपण तें करचें जाल्यार बलिदान करूंक आसा बलात्कारान मतांतर केल्ले मनीस आनी पयशां खातीर दुडवा खातीर आयिल्ले मनीस बिजनस आनी स्वार्थी काळजाच्या मनशांक बरेपण करूं जाता काय ना तशें करूं जायना बऱ्या काळजाच्या मनशांक जाता आनी बऱ्या काळजाच्या मनशान करचें जाल्यार तांकां काळजांत भोगाचें की हांव एक क्रिस्तांव मनीस हांवें बरें करूंक आसा तर म्हाका मतांतराचो विशय येतना ह्या विशयान आमी जायतो जायतो संवाद केला आनी स्टेज हर एक हंता हंतार आमी मिटिंगां करून दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक आपोवन एकामेकांक तिळसून आनी एक पटीन बील पास जाता म्हूण सांगतनाच आमी हर एका कर्नाटक राज्याच्या MLA आमी विनंती केल्या हें बील पास करिनाकात आमी तशें न्हय आमचें थंय बलात्कार मतांतर जायना आनी तांणी सोदून काडूंक प्रयत्न करून ते सोलवल्यात म्हूण सांगाचे सोलवल्यात म्हूण सांगाचे पूण ह्या मतांतर काउंटाचो उद्देश कितें म्हळ्यार थोडे स्वार्थी लोक असो म्हणलें समजाचे कित्याक म्हळ्यार थोडे स्वार्थी लोक सदांच दुर्बळ्यांचो कश्ट जाल्ल्यांचो दंड जाल्ल्याचो शोशी जाल्ल्या मनशे दुस्मानच ते आनी आमचो क्रिस्तांव लोक वावुरता
तांका सगळे बरे करूंक, तांका वयर हाडूंक, सुटका दिवंक, गुलामपणांत आनी सर तरांच्यात आमी सडन सर वावुरता देखून ह्या वरवीं बरें घडचें थोड्या लोकांक तें नाका. हें स्पश्ट आमकां समजता, कित्याक क्रिस्तांव धर्म वावुरता आमी पळयता हांव बरें काळजाचे मनीस आनी कशें आमी असले सेवा दिल्या आमच्या लोकांक म्हणलें आमकां दिसता. आनी देखून आमी हरये कितले फावटी आमचो आर्च बिस्प बेंगळूर आनी दुसरे बिस्प त्या सरकाराच्या मनशांक मुखेल मंत्रीक दुसरे दुसरे मंत्रींक होम मिनिस्टराक तशेंच हरियेका तहसीलदाराक पासून हरियेका ग्राम पंचायत मेंबराक पासून मेळून आमी इतलें काम केलां फादर, इतलें प्रयत्न केलां. त्या प्रयत्ना वरी काणून हाडलें तरी हाडूंक जाता, कित्याक म्हळ्यार तांच्या लागीं पावर आसा, एक तांच्या लागीं मनीस आसात आनी पार्ल आमच्या विधानसभेन तांची सकत आसा म्हणटच तांकां तें जाता. आनी ताका बरें गाडी आसची गरज ना. तांचो राजकीय स्वार्थी आसा, देखून त्या राजकीय स्वार्थावर हें सगळें घडोवंक घडटा. आनी मस्तो बोटी चिंताप कशें म्हळ्यार भौसंख्यात लोकांक आमी खुशी केल्ले वरवीं आनी तांकां अल्पसंख्यात आमचे दुस्मान म्हूण करून दाखयल्ले वरवीं आमकां वोट मेळटले. वोट बँक सगळ्यांचें तें वोट बँक आनी सकत आनी पावर आनी हें एकच फावटी सडन घडटा देखून फादर लोकांक चिंतूंक थोडो टायम जाय. वयगी ह्या मनशान सांगलें सत वयगी, तशें जाता की थोडे फावटी ताचो परिणाम भोगल्या उपरांत थोडे फावटी कळोवंक पुरो. अशें आमी हे सगळे विशय तांकां स्पश्ट तरान समजोवचे बरी, तांच्या काळजाक समजोवचे बरी आमी दुसरे रितीर आमी तांकां सांगूंक प्रयत्न केला. ह्या खातीर न्ही क्रिस्तांव म्हळ्यार आमी कॅथोलीक मात्र न्ही, दुसरे पंगड क्रिस्तांव सगळे आमी सांगाता येवन जायतो वावर ह्या वटेन आमी केला. तशेंच धर्माच्या मुखेल्यांक आमी मुख्य जावन भौसंख्यात धर्माच्या मुखेल्यांक आमी चड आनी चड मेळोवन ह्या विशयांत विशय थडसल्यात आनी तांचे मदें बऱ्या काळजाच्या मनशांनी मस्त बोटी सांगलां की वय क्रिस्तांवांनी सांगचें सारकें, आमकां असलें काणून गरज न्ही, असलें काणून ऑलरेडी आसा. हें काणून भिरांकूळ काणून हाची शिक्षा उडली भिरांकूळ आनी ह्या वरवीं दुसऱ्या मनशांक कोण म्हणजे स्वार्थी लोकांक फायद्याचें जाता. आमकां एकामेका बरीं कामां करूंक सेवा करूंक कस येतात आमी करचें हरयेक बरें काम, हरयेक बरें उलोवणें, हरयेक बरें नडतें दुबावान पळोवचें बरी करचें बरी असली परिस्थिती येवचे बरी तांणी केल्या वय. आनी देखून ह्या विशयांत आमी धैर्यान रावल्यांव तें चड गरजेचें आनी रावची गरज कित्याक म्हळ्यार आमकां आमचो धर्म आमकां बरें करूंक सांगता, जेजू क्रिस्त आमकां बरें करूंक सांगता आनी आमी करचें मिसांव जेजू क्रिस्ताचें देखून आनी तो चलयता देखून आमी भिवची गरज ना. पूण आमी बरें करता आमचो उद्देश असो बरो मनशा कडेन असो म्हूण आमी तांकां सारकें तळसुचे खातीर जायतें प्रयत्न केलां. आतां ह्या वेदी मुखांतर काम करता आसतना वेगवेगळ्या धर्माच्या मनशांकी आमी सांगात हाडचें पडटा. तो बळो एक संगत मतीन दवरचें पडटा, कारण म्हूण सांगल्यार आमी उलयल्ले वरवीं हेरां कोणाकी दुकानांतले बरीं जागृत जायचें पडटा आनी थोडे फावटी कॉम्प्रमायजी करचें पडटा. मागूत ना कारण म्हूण सांगल्यार आमच्या धर्माच्या सतां विशीं कॉम्प्रमायज करचें पडटा की ह्या सामाजीक रितीन कॉम्प्रमायज करचें पडटा उतर. पूण कॉम्प्रमायज थोड्या रितीन म्हणी करचें पडटा, कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक सांगता व्हरच्या खातीर. आनी तो बळो हें कॉम्प्रमायज बॅलन्स करता आसतना वेदी म्हूण सांगल्यार आंतरधर्मी संवाद वेदी निजाकी आपआपलो धर्म सुडाळ रितीन उसारूंक आनी आपलें सत जियोंक वाट करून दिता की ह्या एका रितीन वडणी तूं काल म्हणसर तुज्या लागीं म्हाका निश्ठ जावं नाका आनी देखून काल म्हणसर कॉम्प्रमायज करून बॅलन्स करून वेता आसतना ही वेदी उपकार पडटा की म्हणलें सवाल. आमचो पाप साहेब फ्रातली तुत्ती दस्तावेजांत फादर स्पश्ट सांगता आमी क्रिस्तांवणी आमचो बाबार्थ सारको पाळीचे. कितें आमी पात येता कितें आमचो बाबार्थ जावन आसा तो आमचो बाबार्थ आनी तो सारको बाबार्थ सर मनशा कुळाक वेंगसो सगळ्यांक बरें करचो बाबार्थ आनी तो सत बाबार्थ आनी तो आमी जियेतना सगळ्या मनशा लागीं आमी बऱ्या तरान जियोंक जाता. पयलें कितें गरजेचें म्हळ्यार आमचो बाबार्थ आमी पयलें जाणा जायचें. केदाळ आमचो बाबार्थ आमकां बरें आमी बरें करून जाणा आसा त्या दाळ आमकां कस जायना. दुसरे सुवातेर
दुसरो धर्म ते कितें पाती दा तांचे जिवीत कितें कित्याक ते असले आचरण करतात हें सगळें ते आमकां समजाचें. मस्त बडी आमच्या क्रिस्तांव भावार्थ्यांक दुसऱ्या धर्माचो अर्थ कितें तांच्या आचरणाचो अर्थ कितें तांचें जिवीत कितें म्हणलें आमी मस्त बडी शिकोवणां समजोवणां कोणें एकल्यान कितें सांगलें देखून आमी थोडे फावटी तांकां दुबावाच्या दृश्टीनी पळयता आमच्या भावार्थाचेर आड म्हणलें बरें दिसता आमी चिंता आनी देखून वय थोडे विशय आमकां ते सारके म्हण दिसनात कित्याक म्हळ्यार आमच्या धर्माक आनी दुसऱ्या धर्मा मदें जायतो फरक आसा जायतो फरक आसा आनी आसले वरवीं त्या वेळार हांगासर संवादांत संवाद करतना आमी संवाद करचो शांती खातीर मोगा खातीर बोऱ्या खातीर धर्मा विशयान न्हय आनी आमी आमी भासाभास करची संवाद करचो धर्माच्या पातयेणेचेर न्हय धर्माच्या पातयेणेचेर न्हय आमी आमच्या धर्मा विशयांत आमी उलयता आनी दुसऱ्या धर्माचे उलयतना आमी आयकता अशें आमी तांकां आयकतना आमकां तें सारकें दिसना म्हूण जाल्यारय आमी तांचेर आड उलयना तुमची पातयेणी तुमी पातयेतात आमकां ताचेर गौरव आसा पूण आमी पातयेवची रीत अशी आसा आनी ही रीत असली रीत आमची रीत ती आमी पातयेता आमचो बाबार्थ पातयेवंक आमकां सोडा आमी जियेता तुमचो बाबार्थ तुमी जियेतात तुमी जियेया पूण तुमचो बाबार्थ आमचेर घालनाकात आमचो बाबार्थ तुमचेर आमी घालिना आमी स्वातंत्र्यान जियेता कित्याक आमकां सगळ्यांक एक कॉशेट दसो कॉन्स फ्रिडम ऑफ कॉन्शन्स म्हूण आसा आमी कितें पातयेता जियोंक आनी देखून आमी बरेंखन जाणा की आमचो बाबार्थ असो आसा तो आमी बाबार्थ जियेता अशें जियेतना केदाळे मूड आसलो जी कितें म्हळ्यार आमकां दुसऱ्या धर्मान थोडे रिती आनी रिवाजी थोडे पटी आमकां तामाशा बरी दिसोंक पुरो तशें दिसप रप थोडे पटी तशें न्हय तें कित्याक म्हळ्यार आमी त्या धर्माचे न्हय आमी त्याच धर्मान जल्मले जाल्यार आमकां तशें दिसनातलें आनी देखून आमी तांकां तमाशे करचे वा मस्केर करच्यो ताका आकमाण करून उलोवचें हें केदींकच चलना हें केदींकच पयलीं आमी संवाद करतना उडास दवरचे तेय मनीस आमी मनीस कशें आमकां भोगता सगळें तांकां भोगता आनी देखून आमी मनशापणाचेर शांतीचेर भावबंदावपणाचेर आमी मनशा कोळ एकाच सरस्पर देवाचे मनशा कोळ म्हणल्यार रितीर चला जे शिवाय आनी देखून केदार आमचो बाबार्थ आमकां बरो खबर आसा आनी दुसरें कितें पाती तें सोबार कळटा ना आमकां केदींकस आमी तो बाबार्थ आमकां जियेचे म्हण गरज म्हण पडना आमचो बाबार्थ जरी तर आमकां स्पश्ट कळीत जाला जाल्यार देखून हें चड आमकां गरजेचें वय आतां असल्या वेदी मुखांत्र हांगासर मंगळुरान ती थोड्या वर्सां आदीं एक तरान मस्तो वावर चल्लो आसा धर्म समानवया असले प्रवेदी बांदून तातूंत क्रिस्तांव आसले हिंदू भाव आसले या भयणी आसले मुस्लिमांचे आसले आनी तांणी कितें केल्लें म्हूण सांगल्यार इस्कालाच्या भुरग्यांक म्हळ्यार ल्हान भुरगीं इस्कालांत वाडून येवचे तांच्या मती घाल्यार धर्मा विशयांत बरो अभिप्राय ते वाडून येता आसतना विशाल मनोभाव आसता म्हूण सांगून इस्कालांत वचून असें परा वचून तांणी कार्यक्रम करचे आसले मस्तो गडे केल्यांत आनी ताज्या उपरांत हेर गडे केल्यान इस्काल सोडून दुसऱ्या गडे केल्यान सबार प्रमुख मनशां ह्या वेदीचेर आशिल्लीं काम करणे विंगड विंगड धर्माचे ताज्या उपरांत आमकां कळीत आसा कारण म्हण सादारण एक 14 वर्सां आदीं हांगासर मंगळुरांत हे इगर्जांचेर फातर पडले घर्शण जालें तें बरें जालें त्या वेळार त्या वेदींत काम करनासलो पाद्र्याक मागीर उलयतासतना म्हाका म्हणलो कारण म्हण सांगल्यार आमी इतल्या वर्सांनी फाटल्या सांगाता काम केलें हे फातर उडोवच्या वेळार हांच्या लागीं संपर्क करतना हे फोनी काडिनात आनी ताज्या उपरांत संपर्काक मेळनात म्हळ्यार कितें करूंक जाय आसलें म्हूण सांगल्यार सांगाता हाडण्यो न्हू परतने पोवटी आमी सांगाता आसा हें सारकें न्ही म्हूण न्हू लागीं येवच्या मुखांत दाखोवन जाय आसलें पूण जालें कालें म्हूण सांगल्यार पाद्रेबान इनिशिएटीव काण गेली पूण ह्या धर्माचे मनीस कोण सकट फातर उडयल्या ताजे कोण त्या धर्माचे प्रतिनिधी आसले आमच्या वेदीचेर ते मनीस बिलकूल संपर्काक मेळना ते दळा एक सावाल आयलें कालें म्हूण सर हे दोळ पर्यंत करनासतना आमच्या वटुकाले मनीस जेन्युन गी निजाके आपूट मनीस गी ह्या एका रितीचे खण्ण गाडटा खातीर आयिल्ले गी म्हणलें एक सावाल उदेल्ले म्हणून
अशे थोडे पोटी घडचे असता किते म्हणता तुम्ही तुम्ही सांगचे सरके फादर ते आणि एक कारण जाऊन पुरे ते सगळे सांगत आयल्यात आणि जरी तर थंयसर नीज संबंध असलो बरो संबंध सतासो थंयसर बरे भाव बांधव पण बांधलो आणि आम्ही एकामेका मनीस जावन समजून निजा की तो मोग गुंडायन तांचे ते आसलो जाल्यार ते तशें करते ना म्हणल्यार ते सत मोस्त पोटी कितें जालां म्हळ्यार थोड्यांनी अशें करचें कितें पण फायदो मेळटा गायक आतां आमी क्रिस्तांवा लागीं अशें जियेल्ले वरी तांची सांगता आमी क्रिस्तांवणी असले संवाद सवार्द कुटा असले मस्तपटी केल्यात आमी केल्यात पूण बहुसंख्यात लोकांनी केल्यात गाय तांच्या कुशेन आमकां आपोवणान आणि तांणी केल्यात जाल्यार आनी त्या विशीन तांणी तांच्या स्वंत कुशेन स्वंत शक्तेन दीस रात वावरून आमचे मदें समाधान शांती हाडच्याक तांणी तांच्या कुशेन वावर केला गाय त्या दळा आमकां स्पश्ट समजता जेजू म्हणटा न्हय आमी एका एक रूख बरो गी वायट घेवन समजता ताचीं फळां येताना देखून आमी बरें जड बांदलें वय बरें केलें पूण तातूंत आयिल्लें फळ बरें जावना म्हणटच तो बरो रूख न्हय म्हूण आमी म्हणटा आनी मस्त पटी अशें घडटा फादर थोडे पावटी आमचो आम चिंतया आमच्या इस्कॉलांनी तांचे मनीस शिकतात थोड्याच दिसां आदीं पुत्तुरांत एका मनशान अशेंच आमी द्वेश भाशण केल्ले भशेन आमी आयकता ताचे मनशां सगळें आमच्याच इस्कॉलांत शिकली आनी सगळें आनी अशें मस्त पडी घडलां एकच न्हय थोडे कडेन हे मुखेली मस्त जाण मुखेली आमच्याच इस्कॉलांत शिकोवन आनी सगळें शिकल्लें आनी सगळें बरें करून प्रयत्न केल्ले मनीस ते आयिल्ले आमच्या लागीं फकत फायदो जोडच्या खातीर व्यापारी म्हणो बाबा खातीर आयिल्ले ते म्हळ्यार आमकां समजता आमचें तोंड बरें मेळटा तें घेवच्या खातीर पूण आमचें तोंड बरें दिवंक तांणी प्रयत्न केला गे म्हणलें आमकां तांणी करचे परिगतेन आमकां समजता आनी चड गरजेचें कितें म्हळ्यार फादर आमच्या इस्कॉलांनी सतत आमी निस्वार्थ सेवा दिता आमी क्रिस्तांव कित्याक म्हळ्यार आमचे सगळे मौली आयल्यान जेजू क्रिस्तांवरी त्याग मनोभाव आनी बरेपण आयलां एक गरजेचें आसा कित्याक म्हळ्यार हे मनीस केदार आमचे वयर फातर उडयले आमचे वयर तांणी झगडीं केलीं आनी आमचे वयर कितें सगळें अंकान तांणी हाडले त्या वेळार हे मुखेली उगोस रावल्या जाल्यार एक चिंताप आसतालें तांचे थंय जावं पुरो ते येवन आमच्या क्रिस्तांव धर्मांत शिकल्यात सेवा केल्यात सगळीं पूण तांणी ही सेवा केल्ली व्यापारी म्हण भोवण म्हूण स्पश्ट कळटा कित्याक म्हळ्यार तांच्या धर्माचो मोग तांणी सांडूंक ना तांच्या धर्माचो मोग तांकां पयलें आनी हांगा क्रिस्तांव धर्म आसा तोय आमचे बरें आनी एक धर्म ते मोगाण करतात तशें आमी तस्स मोग क्रिस्तांव थंय दाखयचे म्हणलो मनोभाव थंय सरना थंय थंय स्वार्थ आसा देखून तें पयलें घडटा आनी देखून गरजेचें कितें म्हळ्यार फादर दॅट एक आमच्या आमची इस्कॉलां आमची सेवा आनी सगळें आसल्यार आजून ते दोरे कोसळून पडूंक ना दोरे कोसळून पडूंक नात ते आमी आजुनूय चिंता म्हळ्यार ते त्या धर्माचे तसले मनीस तांचें पातयेणी तशी तांचें जिवीत तशें तांची संस्कृती ती तशी अशी आमची दुसरी आमी अशें हे दोरे मोडण वसोन संवादाक आनी एकपण जावंक एक बांदावपण एक कुटूंब आमी एकच आमचें भोगणें एकच आमी एकाच खातीर वावुरता म्हणलो मनोभाव आजुनी येवं ना देखून अशें घडटा आनी थोडे पावटी अशें घडटा म्हळ्यार असली पातयेणी थोडे पावटी स्वार्थी मनशांनी गेल्या की जरी तर तुमी एक क्रिस्तांव मनीस अशी सेवा आनी करतात आनी करतात तांचो उद्देश तुमी समजोना तांणी तांचो एकच उद्देश मतांतर करचो तांचो संक सोडोवचो अशें करचें आनी निमाणें आमकांच तांणी ओडचें असलो मनोभाव तांचे कडेन घाला जाल्यार आनी तांकां तसली भिरांत घाला जाल्यार आनी जरी तर ते क्रिस्तांव सपोर्ट करता जाल्यार तांचेर ते बोट दाखयतले तुमी हिंदू मनीस जावन आमची विरोध तुमी मुस्लीम जावन तुमी तुमच्या धर्मा विरोध असलें शिकात तांकां शिकयता आनी ते भियेतात थोडे जाण भियेतात आनी देखून ते सतान मुखार येवंक आमकां सपोर्ट करूंक शकनात पूण थोडे मनीस सतत आसात भियेनासतना तांचो पाठिंबो आमकां दिल्ले मनीस आसात पळय ह्या संगतीक लक्ती जावन येयले मुखार वयचें जाल्यार आज काल हे काल म्हळ्यार मूलभूतवाद राजकारण करन इतलें समाजाच्या विंगड विंगड क्षेत्रांनी भितर रिगलांगी हरये कडेन आसा व्यापारान ती सत भितर हाडलां शिक्षणान ती हाडलां येणंत लागसारे कडेन आमकां पळोवंक मेळटा
तजे कालमुंडसालार त्या पुण्यक्षेत्राचे स्थापन झाले एक मुस्लिमांचे वरवी म्हणून मस्त वर्षांतावनो बरो संवाद आणि प्रासलो संवाद संवाद होता तैं थर बरे चलतले आता फाटल्या एक दोन वर्षात आमकां खाले पळो मेळटा म्हणार थंयसर मुस्लिमांनी व्यापाराची आंगडी घालूं नसो तांचे वर्षाचे फेस्त चलता आसतना व्यापाराची आंगडी बिलकूल घालनाय म्हणून ह्या दोनी धर्माचे व्हडले फुडारी आसतात पळय बिझनेस मनीस जावं पुरो या व्हडले फुडारी अनुकूलवंत मनीस ते भायर मेळटा आसतना बऱ्या रितीन एकामेका परस्पर कॉर्डियलिटी आनी ताज्या मागीर तांच्या मदें इश्टगात पुरो आसता राजकारणी दोनी विंगड विंगड धर्माचे जावं पुरो मेळटना एकामेका हात मेळयतात हांसतात बरे उलयतात पूण असल्या संगती घेत आसतना हें सारकें न्ही कित्याक म्हळ्यार हे आंगडी घालून व्यापार करचे मनीस सकयल्या स्तराचे मनीस दुबळी गायचे मनीस हे आपलो दिसपट तो ग्रास सोडचो तस जाल्या संदर्भाचेर असलें कोमवाद हाडण्यो न्हू मुळभूतवाद हाडण्यो न्हू एका वर्गाच्या मनशांनी हे येवंक नजो लागीं म्हूण सांगून तांकां पयस लोडचें एका रितीन खालें दिसता की म्हूण सांगल्यार थंय धर्म आसा गी आनी आसा जाल्यार खंयच्या नमुनेचो धर्म अशीर मानोभाव असो हें कशें सारकें करी येता म्हणलें सवाल इतलें काल म्हळ्यार सौहार्द कुटां जातात इतले काल म्हणटा जाल्यार विंगड विंगड धार्मीक आचरणां चलतात सांगाता मेळोन आनी पुरो इनस्पायट ऑफ दॅट इतलें जाल्या उपरांत ती अल संगती आमच्या काळार ह्या 21व्या शतमानांत ह्या वेळारी पळोवंक मेळटा हें कशें निवारी येता गे म्हणलें सवाल फादर हाका आमी द्वेश राजकारण म्हणटा आनी अशें सगळें करच्या खातीर एक उद्देश आसा म्हणून आमकां समजता आनी जायत्या लोकांक समजता जायत्या लोकांक हें समजणी आसा ह्या विशयांत फुडारी आनी मस्त जावन हें घडचें केदाळें म्हळ्यार केदाळें इलेक्शन लागीं येता त्या वेळार आनी केदाळ तांकां मनशां दुसऱ्या मनशाचेर कंट्रोल करचें आनी कशें तांणी तांचो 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 अधिकार जोडिचे ह्या खातीर तांणी स्वच्छसो वांटो यो सगळ्यांनी स्वच्छ वांटो आमच्याच भारत देशांत म्हण पळय ना दुसरे कडेन ह्या भशेन घडटा मनशां मदें तांणी अशें द्वेश घाल्ल्या वेळार आनी मनशांक मनशांक झगड्याक हाडल्या वेळार ताचो फायदो खाण येवन तांणी अधिकार चलोवचे खातीर अशें करचें म्हणून सामान्य लोकांक हें खबर आसा जरी तर असले मनीस इतलीं वर्सां आनी इतलीं आमी पळयता आतां हांव ल्हानतान व्हड जालां आनी मुस्लिमां मदें हिंदू मनशां मदें हांव जल्मलां व्हड जालां काम केलां गेलां सगळें असलें चिंताप आमकां किदेंकच येवना आतां चड चड येवंक सुरू जालां कित्याक म्हळ्यार हे स्वार्थी मनीस दुसरे दुसरो असलो वांटो सोदतात आनी मनीस सादो लोक भियेता तांकां भिरांत दितात भिरांत तेणी हें करतात वो आनी एक तरचो आतंकवाद म्हणये शिवाय हें बरें आसोवच्या शांती आसोवच्या आनी संवार्द आसोवचे आनी आमचो आमचो देश बरो जायचे तो अभिवृद्धी जायचे आनी सांगता जियेचे एकत्व येवंक जाय आमचे लागीं असलें चिंताप आसोण तांणी करचें न्हय तें म्हूण सामान्य लोकांक आतां खबर आसा पूण मनीस मुखार येवन तांच्या शक्तीन हाचेर झूज मांडूंक भियेतात भियेतात कित्याक म्हळ्यार थोडो लोक स्वार्थी लोक आतंकवाद म्हणलो एक आसा तो दुसरे दुसरे रत्ते तांणी कांय बॉम्ब हाडचे म्हणना बंदुकी हाडचे म्हणना पूण तांच्या उतरांनी तांणी करचे करण्यांनी घालचे दुबाव वरवीं आनी तांकां सामाजीक बहिश्कार घालता म्हणून भिरांत दिल्ले वरवीं मनीस भियेता कित्याक म्हळ्यार सादो लोक आमचो भारत देश सादो लोक आनी सादो लोक देखून आमकां तांचो दिसपट तो ग्रास जोडूंकच तांकां कश्ट आमकां हे कश्ट नाकात ते कश्ट नाकात अशें म्हण ते चिंतून बसतात आणी जायतो लोक चिंता कित्याक म्हळ्यार हें आमचें कर्म म्हणटात तशें तशें शिकयतात थोडे धर्मांनी दैवशास्त्राचें आमचें कर्म म्हण ते ओत बसतात धर्मा विशयान सोण सोडा फादर त्याच धर्म एकाच धर्मा मदेंच तांचेच अधिकारी तांच्याच धर्माच्या मनशांक निजावणी भाव बांदावपण चलयतात की ना म्हणलें आमी पळयचें दुसऱ्या धर्मा वरी सोडा तुमी आतां क्रिस्तांव आनी हिंदू धर्म वा मुस्लीम आनी हिंदू क्रिस्तांव म्हूण दुसरी कबार त्याच धर्मा मदें बरेंपण शिकयतल्या धर्माचो मोग करता म्हूण सांगलेल्या मनीस मनीस ती फुडारी तांच्याच लोकांक सतच ते बरें करतात गी वा फाल्यां तसो लोक वो सगळो देश चलयता तांचोच सगळो अधिकार
Magiri samadhan yetele ngai, shanti yetele ngai, tăin săr căltele, yen săgălăn kărcă să uddeși kite. Ani așa încălile ori kaimii sa, amca zăritar kite mâni zodung zata gai, mălăne, tăin săr, saadhe loka yek disva, dusra disi samzata le împadar, pun kite zata gai mâni samzau ne tana, tăin samzau sa time e tana, zaitte white godoni ve tar, zaitte nărșt godoni ve soi sambandha sa. Tore puti amii săgăli suk godon săgălăn zale oprant cinchangi, zale așa, voi toate ni sucuri tevălar asempra white care lemoni este toate bate aștia nand va tăni sucuri unde atlam va te nand. Nărșt zâm să zâun tala. Așa îngătă. Ata tu mi câlle ia vaura cea an bavante. Tu mă câte bagta asolo samvad corunco boro samand rosun ia cam ca samand an jionco. Shikpi loca mode sulabgi ia sadea loca mode bore sulabgi salis gimno. Father, sătăsă amni sădea locamode, egdam boreans. Au sancala castana, ia antidermi, aiogoso sancala castana, sancala castana, sancala castana, tumce în cam, surucara, e cu coffee pierle urbi. Ami sădea lu tumce sezare la gheam, so pap sai, fratele tutin sanctaki, sezari. To Luca so Luca Shubarta adhyay dant boro samaria gar tace vishan to uleita ani sangta ami boro samaria gar zaije ani am so sezari ani am tanche lage amka samad karung sad kashnante ami eka meka janav eka meka uleita ani dekon amche made sadan dvesh ani white godonk title sulabair zainante amche samade ami sadu lok sangata meltana ani te ami eka meka olkhat am zaite dekon tanche kashtan santoshan dukan khanchi karya var jaun kite in jaun babat sa ek vishay pais dorna urle manshya pani kite saglan gatta ta to ami vanto gyung jata jaun pro ek ek jalma sadis jalo va tanche gar ek fest jale va tanche gatr kali ek dharma chi karya var jali va chintyan tanche garan kon ek boro munis kai ek sik jalo va pides jalo ani taka taka aspatre gurije va taka kale mani adar dije va tanche gara morn jata jaun pre dusre dharma che ami sangata melung jata va tanka koni dusre manshani tanche white kele amche sajari te dusre dharma che jaun tan swami sangat kan keun tanche katre mi zuzle velar tanka vivid savlatyo sarkar che savlatyo meltana ami tanche sangata melung ka adar dile velar pla sade manis tanka dusre ji garz asa manis adar satat manshan so bore kal se manso adar satat dekon angasaram ka sad sulab jata ki sade lokala gem ka kam korung ani samband bandunadung jata या विषयाने देखोन हे आमचे सडन सड शिक्षण आणि तरबेत आमच्या लोकांक आणि असे करताना आम्ही लोकांक सांगचे की त्यांना ओढला आवाज करू नका म्हणून ओढला आवाज करू नका ओढला ओढला आवाज करून तुमची कार्य ओढ करू नका आम्ही साधे मणी सांगता मिळतो साधे मणी छने एका मेका उलोंचे आणि तसं सका सका संबंध वाटता आणि तो बरं जाता आणि बरं कसे आम्ही आधी असलं तसे आज पर आणि सड थोडे ग्रेस्त मणी सड शिकापून त्यांच्या मध्ये बरे मणी ससत फादर ना म्हणून ना कित्याक म्हण तेही सड गरजेचे तांच्या मध्ये आम्ही काम करचे कित्याक म्हणल्यार मनीस कोण चिंता कोण शिकता वाचता दुसऱ्या दुसऱ्या मनशा मध्ये संसाराच्या मनशा मध्ये बरसता तांकां परिस्थिती खबर आसा कितें म्हणून हे ल्हान मोणाचे मनीस आसात स्वार्थी मनीस आसात तांकां कितें घडटा तें मस्तबडी तें सोदून घे वचनात तांच्या इतले अंतकरंद आसात की ते कुड्डे जाल्यात की की संसारांत कितें बरेंपण घडटा कितें म्हूण दुसऱ्या दुसऱ्या मनशा मध्ये बरेंपण आसा असं पळोवंक ते वसनांत आणि असे मूलभूतवाद नैस आम्ही म्हणूंक पुरो मुस्लिमांमध्ये असा वा हिंदू मनशामध्ये आमच्या क्रिस्तांव भाऊ भयणीमध्ये असले मूलभूतवाद मनीस आसात आसात आणि ते आस थोडे क्रिस्तांव पंगड असे असतात की फादर ते दुसऱ्या धर्माचे दुसऱ्या आता हिंदू धर्म जावं मुस्लिम धर्म तांचे विशेष कितें कितें तांच्या पातयेवणी आसात थोडे पडी तांकां अवमान करचे तांच्या मागणेच्या जोमातींनी बसोवण असे सांगचे ते सतस सारखे न्हय तसे सारखे नाही तसे करू नजो आम्ही आम्ही त्यांच्या पातीने एक मान दिजे अरी एकले की त्यांच्या धर्माचं स्वातंत्र्य असा आणि देखोण आम्ही मनीस साऊंड जी जे देखोण साध्या लोकांना की काम करून सहड सुलाभ या दुसऱ्या किती म्हणून सांगला रे आमचो भावार्थ आमकां कितें शिकयता म्हणल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त आमचो सोडवण जाण सालवासांव सोडवण ताचे वरवीं आणि ताचे मुखांतर येवचे म्हणून हे आमच्या धर्माचे तीरले आता हेर मनशा सांगाता मेळो न्हू आम्ही एकामेकांक संवाद सलयता आसतना
हो विषय आमी सांगलो झालार कोणाकी दुखता म्हणून सांगूनो तो कान देगे दोर जगी या आमच्या धर्माचे काले तीर्ल म्हणता आम्ही प्रमुख संगत ती आम्ही धैर्यान सांगता की या खुशी दोरीजे फादर आमचा बावडता आम्ही सदांश उकल दरीचे सदांश आम्ही जेजू ख्रिस्ताचे आणि जेजू ख्रिस्त आमचो देव जेजू ख्रिस्त थंय आम सालवासांव हे सत आम्ही सदांश उसारीचे देखून आमच्या धर्माचे आचरण आमी करचे आमचो बावार्थ आणि त्या बावार्था खातीर आमी कितें सगळ्यांक करता देरान आमी करीचे अशें आमी करता देखून आनी जियेता देखून थोड्या मनशांक हें बरें दिसना वय आनी देखून ते आमच्या रागार जाताय वय आनी दुबाव करतात की हें सगळें आमी मतांतर करच्याक करता गे म्हणून एक कारण हें आसा कित्याक तें करूंक शकना तें आनी तें करता तांकां एक तसो शॉक दिसता हे क्रिस्तांव मनीस इतली सेवा करतात बरें करतात सगळें करतात कित्याक करतात आमी कित्याक करिना तांकां एक शॉक जाता आमी कित्याक करता म्हळ्यार आमचो जेजू ख्रिस्त आमकां सांगता पवित्रत्म आमकां प्रेरण त्या पवित्रत्म आमी बरें करीत आसता आनी त्या विशीन आमी केदेकच कॉम्प्रोमायज कसलें करूंक जायना राजी जावंक जायना जेजू ख्रिस्तच आमचो देव आनी तो आमकां हें करूंक आदार दिता आनी देखून आमी बरें करतले सगळे मनीस तांची सांगता मेळटा कित्याक देव सगळें बरें करतले मनशां सांगता आसा आनी कोणीय मनीस देवाचेर पातयता देवाचें आराधन करता दुसरो कोणी दुसऱ्या धर्माचो मनीस जावन दितो देवाचें आराधन करता आनी तो बरें करता म्हळ्यार ताचें तें बरेंपण आसा आनी देखून ताच्या बावार्थाक आमी मान दिता आनी आमचो बावार्थ आमी जियेता तांचे थंय आमी राजी जावच्या खातीर आमचो बावार्थ आमी सांडिना ओके त्या दाळा आमी सुकोवन पडल्या तर आमी आमचो बावतिजमाचो आमचो मुख्य विशय आमचे मिसांव जेजू ख्रिस्ताक आमी सोडवणदार म्हणून परगट करचें सुकता जरी तर आमी सुकले जाल्यार तो खरो देव आमचो तो आमकां सगळो आदार दिता म्हळ्यार थंय त्या विश्व त्या भावार्थान आमी सुकोवण जो आमी आमकां भिरांतना कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी काम जेजू ख्रिस्ताचें मिसांव करचें आमी आमचें मिसांव करिना हांव देखून आमची भिवची गरज ना जेजू ख्रिस्तान आमकां शिकलां हें मिसांव तें सतच आमचो सरस्पर देव तो ताणें शिकलां तें सत मिसांव आमी केदेकच राजी जायना कित्याक म्हळ्यार निमाणें जेजून क्रिस्तान आमकां शिकयलां तीं बरीं मावल्यां बरें जिवीतच निमाणें यशस्वी जातले शिवाय दुसरें खंयचें यशस्वी जायना देखून आमी राजी जाचें म्हूण गरज ना निमाणें सवाल आतां तुमी ह्या आयोगांत संयोजक जावन सभार नोमणेचीं कामां केल्लीं तुमी तिळशिलें वावर जाल्लो आनी पुरो आतां तुमकां अशें भोगता की कालें म्हणटा जाल्यार आनकी ह्या आयोगा मुखांतर कांय करियत आसलें कांय बाकी उरलां गे काम तुमी करियत जाल्लें आनीकी कांय बरें करूंक आसलें गे एकदम बरें सवाल फादर आमी आतां सुरू केल्लें 1% आमी आतां सुरू केलां तितलेंच आनी हांवें सांगचें जाल्यार आमच्या कर्नाटका राज्यांत आमच्या प्रांतांत मस्त दुयेंसांनी बरें काम चलता आनी थोड्या दुयेंसांनी आजुनी कांय इल्लेशें सुरू जालां म्हूण तितल्यान सुरू जालां थोडे कडेन जायतें काम चलत गेलां आनी थोडे कडेन सुरू केलां मात्र देखून हांगासर मुखेलपण पयलें गरजेचें कितें म्हळ्यार मुखेलपण मार्गदर्शन कित्याक म्हळ्यार आमच्या लोकां मदें आजुनी दुसऱ्या धर्मा विशीं सारकी समजणी ना सारकें शिकप ना आनी देखून हें मुख्य आमच्या इस्कॉलांनी मुख्य जावन हें जाय आनी आमच्या दोतोणीन ती हें जाय आनी शिकय जाय की मनशा कोळ तांचो धर्म तांची पातयेणी आमचें संविधान ह्या विशयांत जायते विशय शिकयचे आनी देखून हें शिकप इतर बेती जातेय वसा जे आनी इतली जायचे की आनी चड गरजेचें की आयच्या दिसांनी आमकां इतलें गरजेचें म्हूण दिसता की ना तर उपरांत गरज नासतना थोडे पटी आनी आमी सारकी समजणी नासतना गरजे विणें आमचे मदें झूज चलतलें आमचे मदें घर्शण चलतलें जरी तर असलो सारकी समजणी घालूंक ना जाल्यार देखून हें काम सुरू जायचें फिरगजे अंतरतावन दुयेंसीक वचून प्रांत्याक सगळ्या राष्ट्राक तशें ह्या विशयान सलाज ह्या रितीन जायतें काम चलता फादर पूण तें सलाज जाल्यार मोसोनेन वांटो घेवचें कुशेन वांटो घेवचें आनी साद्या रितीर आनी पयलें आमच्याच जिविता उरवीं पयलें गडे आमचो पाप सायब फ्रांसीस म्हणटा पयलें गडा जे आमचे भितर तो पश्चाताप आनी बदलाप काळजांत बदलाप काळजांत पश्चाताप आमी सुकोवन पडल्या म्हणलें आमकां समजाचें आमी भावभावपणांत जियेणांव आमी शेजारी कशें बऱ्या सामारिया बऱ्या भशेन जियेणांव म्हळ्यार आमकां बोगाचें आनी तें सुरू करचें आमी
कशे आम्ही आदीन तावण आयले हांव तशेंच तें आज मूलभूतवादी असले असलीं बोगणां घालतात देखून तें ताचे खातीर आमी झूज म्हणच्या खातीर झूज म्हणचें मोगांत शांतींत सेवेंत आमी आमकां जेजू क्रिस्तांनी सुबेत मौल्यां दिल्यां ती आमी सडन सर करीत वचचे भियेनासतना करीचें कित्याक निमाणें आमी जैते वन जात्रां दखलीं जायतें काम आसा दुसरे दुसरे रितीर मस्त जाण करतात वाद तें करचें पळोवन म्हाका खुशी दिसता आनी सगळ्या मुख्य जावन कितें म्हळ्यार आमच्या पवी सभेच्या वडिलांनी म्हळ्यार मुख्य जावन एका फिरगजीन देखलो विगार आसता दुसरे पदराब आसतात आमचे थंय सडगडे कितें आमी मस्त शिकले मनीस आमी जायतें वाचता आनी करता म्हणटा आमकां जाता तें मार्गदर्शन करूंक आमचो थोडो म्हणी वेळ आमी ह्या खातीर दवरचे आनी एक सड गरजेचें पोय सभेचें सड गरजेचें काम म्हणल्या खातीर गर्ज म्हूण चिंतोवन सड गर्ज म्हूण चिंतोवन चिंतें एकलो मनीस सड पिडेस जाल्या ताका व्हरून आमी आयसी येवन दवरता आनी ताची कॅर घेता तशें आज आमी चिंतीचे आमचे समाज अशी आयसी येवन आसा त्या वेळार आमी तें तसलो मनोभाव दवरून आमी आमच्या क्रिस्तांव समाजाचें मनशा कुळाचें कॅर घेवचें आनी त्या खातीर कितें कार्यक्रमां मांडून हाडिचें त्या आनी बलिदान करूंक पडटा थोडे भटी मनीस आमकां दुबावतले आनी आमकां थोडे भटी आमचेर आमी मतांतर करता आनी कितें सगळें म्हणटले तें आसूं दी निमाणे लोक समजता तेणय आमचो उद्देश बगार आमच्या नीज निस्वार्थ सेवे वरवीं तें समजतले की आमी बऱ्याक करता जिवीत बरें करचें म्हण एक दीस म्हणजे आमी जैते वन जाता म्हणल्या बरवशान आमी सड आनी सड काम करचें सुरू केल्लें तें काम आनी सड आनी सड मुखार वचचें म्हणून आमी म्हणचें या मोगाच्या न्हू ह्या अंतरधर्मी संवाद वेदी हाच्या मुखांतर राज्य मट्टर प्रांतीय मट्टर कितें सकड वावर जाला हाजो संयोजक फादर गॅब्रियल लोबो हाणें आमकां सविस्तार रितीन समजणी दिल्या जायत्या वर्सां तावन हो वावर चलते आसा सर्वधर्म संमेलन आमी करते आसा मस्तू साधन प्रयत्न चल्लां आनी फलितांश आमी चिंतिल्ले तितलें जावंक ना जावंक पुरो पूण हें काम मात्र करते रावंक जाय कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी थोडे जण आसचे आमचे भोंवतणी आसचे मस्त मनीस आनी त्या देखून जेजू क्रिस्तान आमकां सांगिल्ले प्रमाणे ह्या मस्त मनशा मदें आमी इल्ले जाणांनी जळची वात जावन रूस दिवचे मीठ जावन जियोंक आसा असो एक संदेश ह्या संवादांत आमकां फावो जाला आनी हो संवाद आमकां ह्या संवादांत भाग घेवन ही समजणी आनी कितें करियेत आमी कितें काम जालां म्हणली समजणी दिल्या फादर गॅब्रियलाक तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं फादर थँक्यू फादर ह्या विशयान तुमकां कोणाक कितें सवाल विचारूंक आसा जाल्यार जरूर तुमी ती विचार येता वॉट्सॅपा मुखांतर विचारची जाल्यार 9449821580 आनी इमेला मुखांतर विचारचें जाल्यार onildes@gmail.com परत ते पटी मेळटा पर्यंत तुमकां समेस्तां की देव बरें करूं समट आनी सावाला सारक्या भावार्थ वाडल्या
का आईतरा संजय 8 वरार तुमचा डिवाइन वर टीव्ही चेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनल चे राकुन रावत तुमचा सवालांग जपी आपनयात दुबाव पोईस करा आणि क्रिस्ती जीवित ग्रेस्त करा